फुड़े रे आम्ही असा सर्वे नंबर 27 जो चिमला गावन पट्टा पंचायती फाटल्यान फाटल्यान एक सर्वे नंबर आसा 27 3 ऑगस्टाक ये मनशाक वो कोण तरी आसा एक मायग्रंट आसा तेका 3 ऑगस्टाक चिमला पंचायतीन सेक्शन 64(1)(j) नोटीस काडली स्टॉप करूंक. आता ऑगस्ट जाले मागीर सप्टेंबर जाले नोव्हेंबर जाले आता नोव्हेंबर जाला एबल सायडीक तुमी पळोवंक शकता काम चालू आसा. आता कोणाचें काम हो हेच रिलेटेड तें आमकां कांयच खबर ना. आनी तुमी पळोवंक शकता फुडें फुडें फावंडेशन मार्कींग बी काल पळय तेंच्यानी ऑलरेडी केल्लें आसा. म्हणजे तेंचे इंटेन्शन क्लियर आहा ते काम करूंक सोदता. हे तुमी ऑलरेडी तुमी पळोवंक शकता की हो काम तेंचे चालू आसा. आनी आयजच आतां सरपंच येवन गेला आनी हांकां तेंच्यानी स्टॉप करूंक सांगला आनी कोण आसा कोण आसा तेका ओनराक आसा ते डॉक्युमेंट्स प्रोवायड करूंक सांगला. कित्याक विदाउट एनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फ्रॉम पंचायत बाकीच्यो ऑथॉरिटी सोडूच पंचायतीसून कांयच घेयना आसतना हे इतले व्हडले कन्स्ट्रक्शन ते चालू करता. आनी हो सर्वे नंबर 27 सामको इलेगलिटीज हब जाल्लो आसा. तुमकां दाखयता येते फाटले घर दाखय व्हडले तुमकां फाटल्यान घर घर दिसता फाटल्यान अशें ते दाखय आरे हांगा ते घर तुमी पळोवंक शकता की तेकाय ऑलरेडी अंडर 66(4) इलिगल कन्स्ट्रक्शन ते ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ पंचायतान तेजी डिमोलिशन ऑर्डर चालू आसा तेजी केस हियरींग चालू आसा. 30 लाखाचे घर ते 30 लाखाचे घर तो बांदताय विदाउट एनी लायसन्स फ्रॉम कन्सर्न ऑथॉरिटीज पंचायत ना हेल्थाची ना टीसीपीची ना कांयच ना. आनी वो तेंच करूंक सोदतालो. आनी मेन म्हणटा तो वो वॉर्ड पडटा सरपंचातूच आनी सरपंचाच्या फाटल्यानूच आसा. प्रत्येक फावटी आमकां लॅटरां करचे पडटा हे अंकलाक लॅटरां करची पडटा आमच्या भुरग्यांक लॅटरां करची पडटा. आयज सुद्दां तिका आमी जाग्यार प्रॉम्प्ट एक्शन घेतले मातशें येयले आनी तिका सांगला फाल्यां डॉक्युमेंट्स प्रोवायड कर कितें आसा ते तुमचे. कित्याक तुमी म्हणटा ती सायडीकूय बिल्डींग आसा ती तुमी बिल्डींग पळोवंक शकता. ती पार्कींग तेंच्यांनी केला ती कन्वर्ट करून कमर्शियल केला शॉप घातला पार्कींग तो रस्त्यार रावता. असले इलिगलिटीज ह्या सर्वे नंबर 27 पडला हेजी सामकी थरर इन्क्वायरी करपाक जाय. सर्वे नंबराची कशें टायटल कन्वर्ट जाले कशें जाले टायटल मेळ्ळें तिंगा. कित्याक इतलो जर तुमकां पयसो आसा 30 लाख आसा जाल्यार पंचायतीक दिवपाक तुमकां पयसो लायसन्स दिवपाक पयशे कित्याक ना. कित्याक तुमी लायसन्स प्रायर अप्रुवल घेवन ही कामां करिना. आतां मातसो अंकल आमचो उलयतलो अंकल हांवें तशें तें इलिगल चलताले तशेंच एक बोंद उडयला आमचे तशेंच आनी ताका सेट बॅक बा कांय दवरिना जाय तशें येता जाय तशें येता करून तहां जाय पळय थंय. आनी आमकां जर कितें करीत आमकां म्हणटा मा हें जाय हाजें हें आमचें टावन प्लॅनिंगाचे हे हाड ते हाड पंचायत हे पूण आतां तहां कांयच ना. आमी इन्क्वायरी केली कांयच ना. हांयें आरटीआय पासून मागला ताणें बरोवन दिला म्हाका कांयच ना लायसन्स म्हणून. आनी हें करून आमकां मागीर तें बुलडोजर हाडटा आमची दुर्गा मोडटा सगळीं आं आमची प्रायवेट प्रॉपर्टी हें कोण ताजे हाय ऑथॉरिटी आसा ताणें पळोवचें हें इतलें पळोवन कसले इतले व्हडल्यो बिल्डींगे बांदता हे गांव विदाउट एनी परमिशन ती ती हेडीचे स्पेशली तूं पळोवता हांगसरले जे आसा ना ना आमी उलयता ना. आनी मेन म्हणटा इतलो त्रास जाता हे सगळे भायले येवन हांगसर